दाबोलवाडा शापोरा हांगा आयिल्ले आनी घरकान आमचो मान प्रोग्रामाच्या माध्यमांतल्यान गांवच्या 30 बायलांक आमी होम मेकर म्हणटात आमी तांकां फेलिसिटेट केले। घरकान आमचो मान हो प्रोग्राम करपाचो फाटलो हेतू असो आशिल्लो, प्रत्येक घरान एक घरकान आसता ती आपल्या फॅमिलीक वयर काडटा आनी तांचेर कोण लक्ष दिना। आमकां दिसले आमच्या बरोबर पार्वती मॅडम आसा आनी आमची एक्स सरपंच आसा सुहासिनी गोवेकर मॅडम। आमकां दिसले की आमी आमच्या गांवांत शापोरा गांवांत येवचे आनी आमच्या गांवच्या बायलांक फेलिसिटेट करचे, जणी करून तांकां एक उमेद येतली आपल्या फॅमिलीक वयर काडपाक। आमी पळयलां की आयज आमी जितल्या बायलांक सत्कार केला तांकां खूब उमेद जाला आनी खूब खोशी जाला आनी हेच खोश घेवन ते घरा वतले आनी आपल्या फॅमिलीक वयर काडटले अशें म्हाका दिसता। देव बरें। आंतरराष्ट्रीय महिला दिन वर्सात हांव एक म्हाज्या 15-20 बायलांक गांवच्या घेवन येवन मनयता। आयच्या प्रोग्रामाक आमच्या बरोबर आयज कपिल किशोर कोरगांवकर आसा। घरकान आमचो मान हे ते प्रत्येक पंचायतीन हो प्रोग्राम ते राबयता। तसोच तेंच्यांनी ह्या महिला दिना दिसा अंजुना पंचायतीन राबयल्लो आसा। हांव तांकां मना काळजांच्यान थँक्यू धन्यवाद म्हणटा। ह्या दिसा बायलांची सगळेजण तोखणाय करता आनी ह्या दिसाक तेंच्यांनी बायलांक घरकान आमचो मान हो पुरस्कार दिल्लो आसा। घरकान जी घरान आसता, भुरग्यांक आनी घोवाक सांबाळटा, घर सांबाळटा, माय मावांक सांबाळटा, तेचो व्हॅल्यू कोण करिना, त्याची किंमत कोण करिना, ताका किंमत कोण दिना, हे सत्यते म्हणटा। पण कपिल किशोर कोरगांवकर हेंच्या मनान जो विचार येयला की घरकान आमचो मान, जी बायला घरान असतात, जी काम घरान करता तेंचो आपणीन सत्कार करचो, तेंकां एक ल्हानशी खोशी दिवची। हांव तेंकां खरेंच थँक्यू म्हणटा, कारण हे विचार सगळ्यांच्याच मनान येयला। आयचो हो प्रोग्राम जालो मिस्टर कपिल कोरगांवकर हेंनी बरो प्रोग्राम केला। कित्याक जाणा वुमन्स डे म्हणून फुडें सगळ्यांक मातशें हें आसता की फिलींग आसता, सगळ्यांक एक उमेद आसता की कितें तरी वचून करपाचें आनी ह्या बायलांनी आतां केल्लें आसा म्हणून हेंकां आमी आज सगळ्यांचें फेलिसिटेशन केल्लें आसा। सो अशेंच बायलांनी फुडें येवपाचें आनी आपआपली कितें कर्तव्य आसा तें करपाचें आनी सगळ्यांक एकमेकांक साथ दिवपाचो। मेन साथ दितकूच मागीर दुसऱ्या बायलेकूय दिसता ती आपल्याक कितें तरी सपोर्ट करता। अशें करून तुमी फुडें येवपाचें हीच विनंती सगळ्यांक। एंड विश यू ऑल दी बेस्ट।